देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाचे त्या हांव वाचून सांगता. जल्म दिवस आचरतात. राफायल डिसोजा मालवानी, कॅथरीन राफायल डिसोजा बाराड, अजुमता मिरांडा बजपे, फ्लोरिन मिनेजस मँगलोर, सायमन पॅट्रिक वाज कुळूरू, मॅक्सिम मिनेजस, लेतिशिया लोबो पुत्तूरू, सुनीता डेसा काटीबಳ್ಳ, रिहाना मस्कट, जानिस जुलियाना कॅस्टेलिनो ऑस्ट्रेलिया, रियोना मेंडोन्सा बहरेन, विविना मिरांडा मँगलोर हांकां सगळ्यांक तांच्या जल्म दिवसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. डॅरिल आनी रुपल डिसिल्वा हाँगकाँग, विनुता फुटाडो आनी हॅरिश फेर्नांडीस बँगलोर, रॉबर्ट आनी जेसिंता बँगलोर, रोशन फेर्नांडीस आनी ग्लोरिया फेर्नांडीस होन्नावर, रोनाल्ड आनी लिओनिडा रोड्रिगस वालेन्सिया, लुईस आनी जानेट डिसोजा तोट्टाम, फिलोमिना आनी लिओ अल्मेडा दोंबिवली 60 आनी 5 वर्सांचो काजाराचो वार्षिक दिवस. मौरीस आनी लिल्ली नोरोन्ना पांबुरू, शायला आनी ग्रेगरी कार्डोजा मारोल मुंबई, बाझिल आनी ॲलिस रेगो बेळवाय हांकां तांच्या काजाराच्या वार्षिक दिसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बेनेडिक्टा मचादो फरंगीपेट, विन्सेंट रोड्रिगस पानीर, शांती नोरोन्ना आनी कुटाम कुवेट, सालोरेसच्या मानाक एलियास तावरो बजपे, एड्रियन लसरादो मँगलोरू, मारिना वालेन्सिया, लेस्ली लोबो पुत्तूरू, रोनाल्ड प्रिन्सी एलियाना आळवा मूडबेळे, प्रीति लोबो मँगलोरू, जीवन सुनीता मोंतेरो काटीबಳ್ಳ, क्लिटस आनी रोविना ताने, हेनरी ओलिवेरा पडील, बर्नर्ड पिंटो आनी कुटाम बोंदेल, ऑल्विन डिसोजा वालेन्सिया, विन्सेंट मचादो पुत्तूरू, डॅन्सी मतायस मुंबई, टीना जैन मस्करेनस मुंबई, राजेश डिसोजा बेलतंगडी आपल्या त्या सामा पासत मिसान दितात. पिडेतावन बेगीन गूण जावच्या पासत सूरज मस्कट, वनिता कॅनडा आतां सरलेल्या मलगड्या पासत मिसां पुलगत्रीन त्यात्मे पासत मिस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, केविन सल्डाना देवादीन केविन सल्डाना मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस. देवादीन एवलिन डिसोजा वार्षिक पयलो दीस मरणाचो. देवादीन तिमोती डेसा नित्यादर नगर, देवादीन मेबल सांतमायर ताने, देवादीन विल्सन अल्मेडा हंगारकट्टे, देवादीन पाउल डिकोस्टा इयाडी पुलगत्रीन त्यात्मे पासत मिस दिता. हेनरी टी अल्मेडा मुल्की, देवादीन एडवर्ड कुटिनो मँगलोर, देवादीन लॉरेन्स आनी फिलोमिन डायस महिम, देवादीन मार्गरेट मिनेजस मूडबेळे, देवादीन फादर थॉमस डिसोजा, देवादीन लूसी वाज आनी मार्सेल वाज, देवादीन हेनरी लोबो मँगलोर, देवादीन मेबल सांतमायर कुर्ला, देवादीन बोनिफेस नोरोना आनी जॉन डिसोजा चेन्नई मरणाचो पयलो वार्षिक दिवस. देवादीन रॉबर्ट मिनेजस 16 वर्सांचो मरणाचो वार्षिक दिवस. देवादीन इग्नेशियस लुईस लोबो 16 वर्सांचो मरणाचो वार्षिक दिवस. देवादीन सबीना मस्करेनस, देवादीन लिल्ली मेंडोन्सा बँगलोरू सरलेल्या आत्म्या पासत मिस दिता. रिचर्ड नोरोन्ना कांदिवेली, देवादीन अँटनी जुलियाना गास्पर आनी रिटा डिसोजा जोगेश्वरी कुटुंबान सरलेल्या मलगड्या पासत मिस दिता. बेनेडिक्ट मचादो फरंगीपेट पुलगत्रीन आत्म्या पासत मिस दिता. बेनेडिक्ट मचादो फरंगीपेट, देवादीन लुईस मास्करेनस आनी कुटुंबाच्या सरलेल्या मलगड्या पासत मिस बाईंदर. देवादीन रेमू हिंगवाला, देवादीन जोसेफ आनी मॅगी पिकाडो कुर्ला, देवादीन चार्ल्स डिसोजा मीरा रोड मैनासो उगडास कुटुंबान त्या सरलेल्या मलगड्या पासत मिस दिता. रोशन लोबो मँगलोरू, देवादीन मेरी सल्डाना, जॉन आनी रिटा नोरोना, जोसेफ आळवा, ग्रिगरी नोरोना, सेफ्रिन मिनेजस ताने, देवादीन लुईस पिंटो बेलतंगाडी, देवादीन लिल्ली फिलोमिना बँगलोरू, देवादीन लिगोरी डिसोजा, देवादीन डिसोजा गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या पासत मस्कट तावन
देवादीन सागर आणि सुजाता कोलवेंकर मस्कट देवादीन जरोम आणि लिली डी सिल्वा एंजलोर देवादीन जीवन किशोर डी कोस्टा देवादीन फादर रॉल्फी डिसोजा अलाहाबाद देवादीन स्टानिस्लाउस फर्नांडिस वकोला देवादीन लूसी फर्नांडिस किरे देवादीन मैनुएल कुटिनो बेंगलुरु देवादीन लॉरेंस रोड्रिगस बोरिविली देवादीन गैरेथ डिसोजा मैंगलोरु सत्यदिस सोमन्नासुद्दीस देवादीन जोसेफ डायस बेंगलुरु देवादीन बैप्टिस्ट गलबाव बेंगलुरु देवादीन रोसलिन आणि एंटनी कैतान धारवाड ताच्या बातम्यापासून आणि एक मिसी आसा देवादीन विन्सेंट आणि लेतिसिया क्रास्टा बेंगलुरु देवादीन गॉर्डन फर्नांडिस अंधेरी देवादीन जॉन डिसोजा किरें देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी ह्या त्या सांगता आमची त्या सभा आणि आमच्या काळजाचे अत्रेग ह्या पवित्र वेदीचेर 2 हे मिसाचे बलिदान भोवभक्तीपणे भेटोवच्याक आमी आयते जाया प्रवेश गीतमेकड्या सम्याक दिनवासी अंबकांत A41 पेज 34 कुटुंब जाऊन जमल्यावा आम्ही घरा देवाच्या उंडो वाईन रूपांतर करून कुडीन क्रिस्ताच्या भक्तीवर बेन आयल्यावा आम्ही जीवनाक सोम्या जेजू थंय एकवट्या बांदान मोडाच्या सोम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सगळींचे आम्ही वाढता ताका वाकणताना आत्मिक हिंडांत एक वडता मागून घेवया ताचे पवित्र सर्गींचे बेसा जोडूंच्या कायती जावया ताचे दम सर्वसा सोम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गींचे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो जीवन जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आज आमी जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आचरण करता जेजूचे स्वर्गारोहण ताच्या संवसारी मिसावाच्या संपूर्णतेची निशाणी आनी सर्वनेचें काम पोंताक पावयल्लो तो गुर्त जावन आसा जेजू आमकां ताच्या स्वर्गारोहणा मुखांतर एक नवो भरवोसो दिता आमकांय ताचे संगी ससनाक जियोंक आसा म्हणलें सत ह्या मुखान तो परगटता
तर आयच्या दिसा ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेता आसतना हो बरवसो आमच्या काळजांत आमी सदांच जिवो दवरूंक आनी ह्या मुखांतर सोम्यान आमकां दिल्लें मिसांव संवसारांत तें पोताक पावोवंक सोम्याचो आधार ह्या पवित्र बलिदानांत आमी जोडया. हें बलिदान सोम्याक मानवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक देवा विरोध पेला विरोध कितें आमी आदारलीं पातकां आसात ती वळखून घेवन बोक्सांनी आतां आमी मागया. पातकां वळखून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच सांगपार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस अपराधा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा कुसगी आणि शांती ताच्या ईसा संसारी. सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता. सोमिया देवा देवाची शिळी तू संसाराचे पाप करताय. आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसता. आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्रत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या महिमेवोन बापा तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा सर्गात सोडून गेलो. ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमचे मनशा सायबूस थाने उबारून वेले आनी ताची महिमा आमचेर महिमेचो भरवोसो. कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताच्या कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुडा पासो संतोष बरीत काळजान आज आमी तुका दिन वाचता. आनी ह्या संतोषांत आनी बरवशांत आमकां सदांच सजेशें कर म्हूण आमी मागता.
आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तो वळटावन ताका सर्गार उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मरिफात आपणे विंचून काडलेल्या धर्मदुतांक ताणें शिकयल्ल्या सर संगती विशयांत हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जाला म्हणून सबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयांत तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतलें भायर सरन वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावाचे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें, त्या बसावण्या विशयांत म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सुम्या ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज्य पुनर्स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बोळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातस ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेतना आनी ते आनीकी मळबाकच दिश्ट लावन आसतना दोवे वस्तूर न्हेसलेले 2 जण एकाचसाने तांचे सरशीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलयाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखोरून व्हेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडका. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, उत्तुरेच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुरीच्या नादा सर्वेस्पर सडत वेता. सोमेस्पर जानो थाळयो पेटा, ओबाट मारून देवाक सैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची बिरांद आमकां आसूंक जाय, कित्याक आपले प्रितमेचो अदीक वरतो रासातो. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता, तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर
संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता तुतुरेच्या नादान सर्वेस्पर चढत वेता आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखना आमच्या राया करसिया ताका वाखना संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर चढत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चढता तुतुरीच्या नादा सर्वेस्पर चढत वेता. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थितां, तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोण्याक फावो जाल्ली जावं, सदांच ल्हानवीक, भोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचें सोडवणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यांत एकामेकांतय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळून प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापलां एकच भरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कळ एकच कूड जाल्यात. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान, एकच देव, तो एकलोच समेस्तांचो बाप. सक्राम प्रास तो व्हरतो, तो सर्व मुखांत वावुरता आनी समेस्तां थंय जियेता. तरी पूण आमच्या मदल्या हर एकल्यान क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्याचो वांटो लाभला. पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना ताणें आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्यांक व्हेलें आनी लोकांक देणी दिली. तो उंच चडलो म्हळ्यार अर्थ कितें? तो पयलें धरणीच्या गर्भांत वा पाताळाक देवलो म्हणून अर्थ न्हय. अशें सकला देंवतच सर अंतराळा वयर सोडोन सगळी सृश्टी भरूंक पावलो म्हूण जालें. ताणें लोकांक देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक सुवार्थेगार जावचें, थोड्यांक सभांचे गवळी आनी शिक्षक जावचें देणें. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मणयारपण दिवचो ताचो शेवट. अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरलेल्या वरवीं आनी ताची गूंड जाणवाय जोडलेल्या वरवीं आमी क्रिस्त थंय शेवटी एकवटता. एकवटून जाणटी जाता, जाणटी जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेचे भरतेक पावता. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया, ताच्या पवित्रावा होगळी कुसर्या. Alleluia गाव्या सोम्या करसिया, ताच्या पवित्रावा होगळी कुसर्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्त शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रस्नाक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत्मानिना ताचेर केस्तीचे प्रमाण पडटले. चटपेतल्यांक आसर्याची पदवी मेळटली. म्हजे नवे ते तेमचा सोडयतले, नव्या भाशेन उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले. मरेगार कसले वीक ते पियेती जाल्यार तांकां ते बादा जावचें ना. आनी पिड्यासांचे हात दवरन
तांकां बरें करतले अशें तांचे लागीं उलोवन जाले उपरांत सुमया जेजूक सर्गाक उबारून घेतलो ते देवाचे उजवे कुशीन ताणें बसला घेतली पूण ते 11 जण भाशेंत वचून सगळ्यांनी प्रसंग करूंक लागले आनी सुमी तांचे सांगता वावरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरा बराबर घडिल्ल्या खुणांनी ताणें तांची शिकवण तीर केली देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता गलिलेच्या मनशानो तुम्ही अशे सर्गार दीस लावन कित्याक आसात तुम्ही ताका सर्गार वेतना पळयला तसोच तो परतून येतलो जीवन जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सा पौलान कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 5 17 ओळ 5 7 ओळ आमी आमच्या दोळ्यांची दिश्टी न्हय आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगर भावार्थाच्या उजवाडान चलता आमी भावार्थाच्या उजवाडान चलता आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगर भावार्थाच्या उजवाडान चलता म्हळ्यार सत आमकां परगडता मोगाच्या भावानो भयणीनो ह्या दिसांनी आमच्या भोंवती साबार तरांची काळोखाची मोडां आवरण केल्लें आमी पळयता माध्यमांत आमी पळोवंक जाल्यार हर एक दिसा म्हणटा आसतना भाड खबर वाडूनच आसा चड आनी चड लोक मरूनच आसा पिडा दीस वेता वेता आसतना सोडूनच आसा आनी म्हाका फाटल्या दिसांनी थोड्या जाणांची ती सवालां वॉट्सॅपा मुखांतर या हेर माध्यम मुखांतर आयलेली हांवें वाचली आनी ती सवालां अशीं आसा त्या संदर्भार थोडे जाण विचारतात देव कित्याक अशें करता देव कित्याक अशें करून आसा देवाक कंट्रोल सुकला गी आनी थोडे विचारतात जर ही देवाची खुशी तर ताचो उद्देश कितें देव कितें करता आसतना उद्देश नासतना करिना कितें मनी एक उद्देश आसा जंय तर तो उद्देश कसलो आनी थोडे विचारतात आमचे थावन देव ह्या संदर्भार कितें आशेता वॉट इज इट दॅट गॉड एक्सपेक्टींग फ्रॉम अस इन दीस डार्क मोमेंट्स ऑफ आवर लायफ्स मोगाच्या भावानो भयणीनो आज जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त व्हडा बरवोशाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मोगाचे न्हू खंडीत जावन असलीं सवालां आमकां दोस्तात पूण सोम्याच्या त्या स्वर्गारोहणाच्या ह्या फेस्ता दिसा सोम्या जेजूचेर आमी भावार्था नदर घाली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां थंयसर आसा जाप पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो आयची आमची परिस्थिती कितें आसा त्या विशयांत सरस्परा देवान 2500 वर्सां पयलेंच आमकां कळयल्लें आसा ह्या विशयान सांगिल्लें आसा इजाया प्रभूच्या ग्रंथांत जेरेमिया प्रभूच्या ग्रंथांत 16व्या वसवरांत 4थ्या वळींत आमी ते वाचता जेरेमिया प्रभूचो ग्रंथ 16वा वसवर 4थी वळ आमकां कशें सांगता भिरांकूळ पिडेन ती मरतली भिरांकूळ पिडेन ती मरतली तांचे पासत कोणूच विलाप करचो ना तांचे पासत कोणूच विलाप करचो ना तांकां कोणूच मातयेक पावचो ना तांकां कोणूच मातयेक पावचो ना ती शेणा भाशेन भुंयचेर पडून आसतली शेणा भाशेन भुंयचेर ती पडून आसतली तलवार आनी दुकोळ तांचोन अंत करतली मुखार आनी तांची मोडी अंतराळाच्या सुकण्याक आनी रानवट मनजतीक खाण जातले तांची मुडी अंतराळाच्या सुकण्याक आनी रानवट मनजतीक खाण जातली मोगाच्या भाव भयणीनो हें उतर हांवें वाचता आसतना म्हाका एका दिसांनी जिम म्हणल्यार बरें जालें एका तराचे काळजांत धडधडे म्हणल्यार बरें भोगलें मोगाच्या भाव भयणीनो कितें आज आमच्या भोंवती घडोवन आसा हेंच आमी पळयता एक जागरण रुप्यार सरस्वती देवान आमकां तें कळीत केलां मोगाचें न्हू अशें घडतलें म्हणून तेच सद्यान 6 बोळ आमी वाचले जाल्यार ह्या देशांत
व्हड आनी ल्हानां मरतलीं वडा आणि ल्हानां सकड मोरतली तांकां कोणूच मातयेक पावसो ना कोणूच तांकां मातयेक पावसो ना तांचे पासत कोणूच विलाप करचो ना कोणूच तांचे पासत विलाप करचो ना मोगाच्या भावनो भयणीनो भिरांकूळ आमकां खबर आयकोंक मेळून आसात ह्या दिसांनी मरणां जावन आसात तांचे पासत विलाप करचो कोणूच ना सारकी एक मरणाची रीत करूंक थंयसर कोणूच ना न्हंयान सयत मोडी उडयलेली आसात मोगाच्या भावनो भयणीनो आनी ह्या संदर्भार आमच्या मोतींत थरावळ सवालां येतात कित्याक हें सकट घडून आसा कित्याक देव अशें करता आमच्या जिवितांत म्हणले सवाल मोगाचे न्हू आमी विचारता आसतना तो सर्वस्व देव आमकां जाप दिता स्वता तो आमकां उगडापे करता आनी सांगता जेरेमिया प्रवच्या ग्रंथांत 16व्या वसपरांत 10व्या वळींत 12व्या वळी आमी वाचले जाल्यार थंयसर आमकां उगडापे जाता ही सगळीं उतरां तूं लोकांक सांगतलो तेन्ना जेरेमिया प्रवादीक सरस्वती देव म्हणटा ही सगळीं उतरां जे कितें हांवें तुका सांगलें कितें घडटलें म्हणून तें तूं सांगता आसतना ती तुजे कडेन विचारतली तुजे लागीं ती विचारतली कितें म्हणून विचारतली ही सगळीं व्हड विघ्न आमचेर धाडूंक सर्वेस्परान कित्याक निश्चय केला कित्याक सर्वस्व देव आमचेर असले विघ्न धाडटालो आमचो अपराध कितें आमी कसलो अपराध केला सर्वेस्परा आमच्या देवा विरोध आमी कितें पातक केला कितें पातक आमी केला म्हणून आमी विचारतले हांव तेन्ना तुवें तांकां अशी जाप दिवंक जाय आनी तवळ सरस्वती देव म्हणटा तुवें तांकां असली जाप दिवंक जाय मग आज संवसारार लोक अशें विचारता कितें आमी पातक केला कितें आमी अपराध केला देव कित्याक आमकां अशी शिक्षा दिता असली सवालां मगाचे न्हू लोक विचारून आसा आनी सरस्वती देव कितें म्हणटा हाचें कारण हें हाचें कारण हें जावन आसा म्हणटा तुमच्या पुर्वजांनी म्हाका सांडलो तुमच्या पुर्वजांनी म्हाका सांडलो उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्वर मगाच्या भावान सरस्वती देव म्हणटा तुमच्या पुर्वजांनी म्हाका सांडलो अन्य देवा फाटल्यान ती गेली मूर्ती पुजा बॉम्बे पुजा फाटल्यान ती गेली तुमच्या पुर्वजांनी म्हाका सांडलो आनी परक्या देवा फाटल्यान वचून तांची सेवा आनी पुजा केली तांणी म्हाका सांडलो आनी म्हजें धर्मशास्त्र पाळूंक ना तांणी म्हजें धर्मशास्त्र पाळूंक ना मगाच्या भावा भयणीनो खंडीत जावन आमी विचारता आमच्या पुर्वजांनी पातक केलें वायट केलें जाल्यार आमी कित्याक शिक्षा भोगोंक जाय आनी मगाचे सरस्वती देव आमकां परत जगयता जाप दिता मुखार जेरेमिया प्रवादीक ताणें कितें सांगलें तुमच्या पुर्वजांनी वायट केलें मात्र न्हय ती मात्र आपल्या म्हज्या धर्मशास्त्रा विरोध केली मात्र न्हय तुमी म्हणटा सरस्वती देव तुमी तुमच्या काळजाच्या धरुणायेन चल्ल्यात आनी तुमच्या पुर्वजा प्रास चड वायट तुमी केला देखून हांव तुमकां ह्या देशांतली काडून तुमकां मोगाच्या भावनो भयणीनो सरस्वती देव आमकां जागयता जेरेमिया प्रवच्या ग्रंथांतल्या उतरांत आयकलें इसाया प्रवच्या ग्रंथांत हांव वाचता आसतना असलेंच जागृतकायेचें उतर सत्रायाचें तें उतर सरस्वती देव आमकां दिता दुसऱ्या वस्वरांत 11व्या वळींत आमी वाचता हांव मनशांचे हंकारी दोळे सकला पडितले हर एकल्यांचे गर्व कलतें जातलें सरस्वती देव म्हणटा मनशाचे हंकारी दोळे सकला पळयतले आनी हर एकल्याचें गर्व खालतें जातलें आनी सर्वेस्पर एकलोच त्या दिसा उंच उबारलो सर्वेस्पर देव एकलोच त्या दिसा उंच उबारलेलो आसतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया मोगाच्या भावनो भयणीनो सर्वेस्पर एकलोच त्या दिसा उंच उबारलो आसतलो जेदवा मनशाचे हंकारी दोळे सकला पळयतले आनी हर एकल्याचे गर्व खालते जातले मोगाच्या भावनो भयणीनो ह्या संवसारांत सभास चिंतात म्हजे थंय ग्रेस्त काय आसा म्हजे थंय पयशे आसात म्हजे थंय धन दिर्वे आसा म्हजे ते पदवी आसा अधिकार आसा आनी हांव कितेंय करूं शकता असलें गर्वाचे हंकाराचे चिंता मोगाच्या भावने मनशा तें आसलें आज खंय गेला आज तुजे कडेन पयशे आसात जाल्यार ऑक्सिजन तुका मेळना जाला तूं कितले पयशे दिवंक तयार आसा जाल्यार ऑक्सिजन तुका मेळना जाला तुज्या त्या जिवाक इतले बादाक आसतना कोणूच तुजो जीव वाचोवंक शकना जाला मोगाच्या भाव भयणीनो असल्या परिस्थितीक आमी पावल्या आसता सरस्वती देव म्हणटा मनशाचे हंकारी दोळे सकला पळयतले दुसरो वस्व 17वी वळ इसाया प्रवच अनेक रितीन आमकां हें सद उगडापे करता मनशांचें गर्व कलतें जातलें मनशाचें गर्व खालतें जातलें मनशांचो हंकार दिवतलो मनशाचो हंकार देंवतलो आनी सर्वेस्पर एकलोच
त्या दिसा ऊंच उबारलेलो सरस आसतलो. परकलो मात्र त्या दिसा ऊंच उबारलेलो आसतलो. म्हाका कसलो तो हंकार, कसलो तो गर्व म्हणून सर्वस्व देव आमकां सांगता. आमच्या समाजेन आमच्या भोंवती आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो मनशाचे व्हडपणाचे चिंता पडून आसा. आमकां विशेश तराचे दूख भोगता मोगाचेनो इतल्या वायटान इतल्या कश्टांत सगळो संवसार आसतना थंयसर इस्रायल आनी पालेस्ताना मदें झगडेंचें चलून आसा. कितल्याशा लोकांचो कोरोना पिडे वरवीं जीव वचून आसतना मोगाचेनो ह्या परिस्थितींत असल्या लोकांक कितल्याशा लोकांक वास येत म्हणलें चिंताप ते हाच्या बदलाक कशें लगड करचें हें चिंता पडून आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या खातीर सरस्वती देव कितें म्हणटा इसाया प्रवच्या ग्रंथांत 5व्या वस्वरांत 20 वळींतावन 21 वळ आमकां सांगता. Isaiah chapter 5 verse 20 and 21. हाय तुमचे कटा, हाय तुमचे कटा म्हणटा सरस्वती देव. तुम्ही वाईट ते बरें तुम्ही वायट ते बरें आणि बरें ते वाईट म्हणतात. आणि बरें ते वायट म्हणटात. वायट आणि बरें हाचे मदलो तो तफावत कितें म्हूण तुमकां आज कळना जाला. काळोख उजवाड म्हण काळोख तुमी उजवाड म्हणटात आणि उजवाड काळोख म्हण म्हणतात. आणि उजवाड काळोख म्हूण तुमी मानतात. गोड ते कोडू करून गोड आसलें ते कोडू करून आणि कोडू ते गोड करून दाखयतात. आणि कोडू आसलें ते गोड करून तुमी दाखयतात. हाय तुमचे कटा, हाय तुमचे कटा मोगाच्या भावनो भयणीनो सरस्वती देव आमकां 17 सांगता हाय तुमचे कटा. मनीस आपल्या गर्वान हंकारान बरोवन मोगाच्या भाव भयणीनो गोड आसलें कोडू म्हणटा, कोडू आसलें गोड म्हणटा, सत आसलें फट म्हणटा, फट आसलें सत म्हणटा, उजवाड आसलो काळोख म्हणटा, काळोख आसलो उजवाड म्हणटा. थीर नातल्या मनशा बरी आज जीवन आसा संवसार मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या संदर्भार सरस्वर म्हणटा हाय तुमचे कटा. 20 आनी 34 वळ वास. देखून जशें उज्याची जीब सर ग्रासिता तशें सुकें तोंड उज्यांत लासून नपयत जाता, तशें तांची पाळां कुसतलीं. पाळां तांची कुसोवन वेतली म्हणटा सरस्वती देव मोगाच्या भावनो भयणीनो. आनी ह्या संदर्भार आमी कितें करूंक जाय? असले सकळ विघ्न अनवार आमच्या जिवितांत येता आसतना आमी कितें करूंक जाय? हे सभास आनी सानोसाद मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी सरस्वती देव आमकां जाप दिता इसाया प्रवच्या ग्रंथांत 20 आनी 6व्या वस्वरांत 20व्या वळींत. Isaiah chapter 26 verse 20. म्हजे परचे तुज्या कुडा भितर वचो, तुज्या कुडा भितर वच आणि तुज्या फाटल्यान दार बंद कर. तुज्या फाटल्यान दार बंद कर म्हणटा सरस्वती देव. असली विघ्न तुका राखून आसतना तुज्या कुडा भितर वच. थोड्या जाणांनी सांगूंक सुरू केलें हें उतर आयकून आळे थंयसर सांगिल्लें आसा पयलेंच लॉकडावन म्हणा कितें म्हणून लॉकडावन गरजेचें म्हणून पयत पुस्तकांत सांगिल्लें आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो ताच्या की चड गुंडायन सरस्वती देव आमकां सांगता लॉकडावन जाय गरजेचें. कित्याक पिडे कंट्रोल करूंक जायना तो वळें गरजेचें. पूण मोगाच्या भाव ताच्या की सडीत मापान आमी आमच्या भितरल्या कुडाक वचूंक जाय. सोम्या जेजू सरशी आमी येजय, देवा सरशी आमी येजय. ताच्या त्या वर्त्या हाचारपणांत आमी भितर सरात जाय. त्या कुडा भितर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सरात जाय. आनी ह्या खातीर संवसाराक वायटाक नासाक गर्वाक हंकाराक वरचें आसलें तें दार कितें आसा तें बंद करी जाय मोगाच्या भावनो भयणीनो. जेदवा तें दार बंद जाता खालतेपणान आमी सोम्या सरशी येता. सोम्या सरशी ताच्या आश्रयाखाल आदाराखाल रावता. ताच्या त्या पवित्र पदवे खाल ताच्या जैताच्या त्या वाटेन चलोवंक आमी फुडें सरता. दुसरो वस्वर इसाया प्रवचो ग्रंथ 22 वळ आमकां अनेक तुकडापे करता. कितें आमी करीत जाय? मनशांचेर पातयेणी दवरी नाकात, मनशाचेर पातयेणी दवरी नाकात. ताच्या नाका फुड्यांनी श्वास मात्र आसा, ताच्या नाका फुड्यांनी श्वास मात्र आसा. ताका कसले महत्व आसा, ताका कसलें म्हत्व आसा म्हूण सांगता सरस्वती देव. मनशाचेर, मनशाच्या बुदवंतकायेचेर, मनशाच्या दौलतेचेर, मनशाच्या ग्रेस्तकायेचेर जर तूं तुजे पातयेनी दवरताय तूं चलवतलोय म्हणटा सरस्वती देव. कित्याक ताचें तें आसा तो नाका फुड्यांनी श्वास मात्र तो कितल्या म्हत्वाचो. मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या सरशी आमी या खालतेपणी आमी सोम्या सरशी रावया. आनी ह्या संदर्भार देवाचें उतर आमकां ह्या रितीन जागयता आसतना एक वर्ती बासवणी सरस्वती देव आमकां दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो हांवें मागूंक सुरू केलें हें उतर वाचतना सोम्या ह्या कर्गतावन ह्या मारेकार अनवरातावन कशें तूं आमकां बचाव करूंक आशेताय.
तुवें आमी बाचाव जाय तर कितें आमचें ताव तूं आशेताय सोम्या. आनी हे मागणे सरस्वरा मुखार दवरता आसतना मोगाच्या भावनीनो सोम्यान म्हाका दिल्लो तो संदेश इतिहासच्या ग्रंथांत हांव दुसऱ्या इतिहासच्या ग्रंथांत हांव 7वा वर्सवर 14 वड सरस्पो देव अशें म्हणटा 2 Chronicles chapter 7 verse 14. आणि ज्या लोकांचेर म्हजें नांव उलो मारला, ज्या लोकांन म्हजें नांव उलो मारला, तो लोक खालतो जायत जाल्यार, तो लोक खालतो जायत जाल्यार, म्हजे लागीं मागास जाल्यार, म्हजे लागीं मागस जाल्यार, म्हाका सोदीत जाल्यार, म्हाका सोदीत जाल्यार, आनी आपल्यो खोट्यो पाटो सांडीत जाल्यार, आनी आपलो खोटो वाटो सांडीत जाल्यार, हांव सरकार तावन तांकां आयकतलो, हांव सरकार थावन तांकां आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो, आनी तांकां बक्षितलो, आनी तांचो देश पिडेंत, आनी तांचो देश हांव पिडेंतलो बरो करतलो. मोगाच्या भावनीन हांव सरकार थावन तांकां आयकतलो, तांकां बक्षितलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो म्हणटा सरस्पो देव. खंडीत जावन देव आमचे बरेपण आशेता, आमी ताचे थंय सदांच जियेचे म्हण आशेता. आनी ह्या खातीर आयच्या दिसा सोम्याच्या त्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना तोच नवो भरवोसो आमकां मेळटा. ह्या संवसाराच्या संगतीक कितें आमकां सोम्याथावन पयस व्हरता हर एका संगतीक आमी फाट करया आनी सोम्या थंय रावून आमी बळवून जावया. आयच्या दुसरो वचपान मोगाच्यान आमी आयकलीं ती उतरां सांपावलान एफेस घरां बरयल्ल्या पत्रांतलीं. अशें देवाच्या पुतांतय भावार्थ दवरलेल्या वरवीं, देवाच्या पुतांतय भावार्थ दवरलेल्या वरवीं, आनी ताची गूण जाणवाय जोडलेल्या वरवीं, आनी ताची गूढ जाणवाय आमी जोडलेल्या वरवीं, आमी क्रिस्तांतय शेवटी एकवटताव. आमी क्रिस्तांतय शेवटी एकवटताव. सोम्या जेजू क्रिस्तांतय आमचो भावार्थ आमी घट केल्ल्या वरवीं, थीर केल्ल्या वरवीं, आनी ताची गूढ जाणवाय आमी जोडलेल्या वरवीं आमी क्रिस्तांतय एकवटताव. आनी आमी क्रिस्तांतय एकवटतना कितें जाता म्हणटा तो आयका. एकवटून जाणटी जाता. आमी त्या एकवटा मुखांतर आमी जाणटी जाताव, आमी बुद्ध जायना. संत जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेच्या भरतेक आमी पावताव. मोगाच्या भावनीनो हें जावन आसा सोम्यान आमकां दिल्लें आपोवन आयच्या दिसा. तो स्वर्गार सोडून गेलो आमच्या मुखार आनी आमकां ताचे थंय ससनाक जियोंक अवकाश आसा म्हणली ती बरी खबर तो दिवन गेलो. आनी ह्या खातीर तो सोमी सर्गा सोडून गेल्लो आज आमचे मदें हजर आसा. आमकांय आमच्या कश्टां दुखान पिडेशिरान वरांत तोच आमकां सांबाळून व्हरता, तोच आमकां बरी भलायक दिवचो जावन आसा. वय सोम्या आमकां हर एकल्यांक बरें करूंक तूं आशेताय. तुजे थंय आमी ससना जेजे म्हूण तूं आशेताय. आनी ह्या खातीर आज आमकां समी नव्यान तुका समर्पण दिता हांव. तुज्या स्वर्गारोहणा मुखार तुवें आमकां एक नवो भरवोसो दिलाय. त्या भरवोसान सोम्या सदांच आमी थीर रावूंक आशेता हांव. आनी ह्या खातीर सोम्या आज तुजी कृपा आमी मागता हांव. आमकां भावार्थान सोम्या तूं थीर दवर. कितेंच तुजे तावन पयस वचोंक सोम्या तूं आमकां दिनाका. तुका आमचो आसरो जावन आधार जावन घेवन तूंच आमचो बळवंत गवळी म्हूण तुका स्विकार करून तुज्या मोगान थीर रावोंक सोम्या तुजी कृपा आमकां दी. आमचो हात धर सोम्या, तूंच आमकां चलोवन व्हर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या भावार्थाची उसारणी आतां आमी करया. सतमंता देवाक सरपदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सांबाळलो, ओंकार मयेंत जल्मालो, पोंस पिलाताका ताणें कस सुसले, ताका कुर्सा झडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो, सर्गाक चडलो, सरपदा देवपाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्यांची निमेलाची जर्ती करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षाने कुडीचे जिवन पावन ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या काळजान सभार मागणी आसात, अत्रेक आसात. प्रत्येक जावन आमच्या देशाच्या फुडारा पासत पवित्र सभेच्या मुखेल्या पासत विशेष जण आमच्या कश्टांत विविध तराच्या कश्टांत दुखांत अनवरान वळख जाल्या आमच्या भाव भयणी पासत सभार कडेन लोक हंगास जावन निराश जाल्लो आसा. त्या सर आमच्या भाव भयणीक ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटोवन दिवया.
हो उंडो आनी वायन आज आमी भेटयत आसतना ह्या उंड्या वायना सोवें आमचें जिवीत वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवीत सोम्याक आमी भेटया. सोम्या थंय बळवून जावन ताच्या मोगान थंय रावूंक ताची कृपा आमी मागया. सर्वेस्पर देवा सृष्टी रचणारा भेटयत हांव तुका उंडो गोवासो मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पोशण जातलो. सर्वेस्पर देवा सृष्टी रचणारा भेटयत हांव तुका वायन दाकासो. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सर्त सभानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या आदलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीवंता बापा हो वाकण तुज्या पुता जेजूचो स्वर्गा प्रवेश संभ्रमून हो वाकणेचो यज्ञ आज आमी तुका समर्पित हांव. ह्या यज्ञांत तुका आमची खालती देणी भेटोवन आनी तुज्या मैमेवोन जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडून आनी सर्गींच्या मैमेवोन जिविताचेर आमचें काळीज आनी आमचें मौन दवरूंक आमकां फोव कर म्हूण आमी मागतांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व खाळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सोमी जेजू मैमेवंत राजा फातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हरून देवदूतांच्या जैता गायना मदें दबाजान सर्गार सोडून गेलो. देवा आनी मनशा मदें मध्यस्थ तो संवसाराचो मुनसुबीदार आनी सर्गींच्या दळबाराचो धनी आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरवसो जावच्याक जेजू आमच्या मदलो बापाशी उतरोवन गेलो. जेजू पवित्र सभेचो आरंभ आनी मुस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेतांव. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजें तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या सक्तेन स जीव आनी पवित्रपण जाता. उदें दिता नसता ते पर्यंत तुका निर्मळ बेठवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करतांव तुका बेठोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमतांव. तो पराधीन जालो त्या राती
ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारुतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पो आम्ही परगटा. तुझ्या सौम्या जेजू बापा आमचे सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कस्ता मरणासो ताच्या नंबरीत पुनः जिवंतपणासो आनी सर्गा सोडण्यासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्र पोवन दिता तें बलिदान तुका समर्पित हांव. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी स्तेगा जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाले आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सोवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशे देवाचे माये बो बगयो दांवकार मरयेच्या तुज्या बगयोन धर्नुतांच्या वैभवी रक्षसांच्या बगयोन आन जॉन्सन जुझेफ नाडमिस आनी समेस्त भक्त संगता तुवें मिसून काडल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा ह्या बले वरवीं आमकां तुजी स्तेगत मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी धारान फोव कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बगयोन बापाच्या आनी पिटर पावसोल्डान आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वारसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळा बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक प्रत्येक ह्या दिसांनी कोरोना पिडे वरवीं हेर पिडे वरान अंतरलेल्या अवचित मरणाक कारण जाल्या सर आमच्या भावा भयणीक तुजे इस्तेगातीन ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. ते आमी तुजी महिमा बगून ससनाक धादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पौनान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सर्गींच्या बापा मुखार आमकां खालती करून सम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जाव. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडटो घास आज आमकां दी आनी आमची सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका वायटांतली आमकां निबारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली सर अनवरांतली सवतराच्या खंत बेजारायंतली पिडे शिरेंतली आमकां तूं निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्त काय
आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशान अत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान स्थिरावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देने एकवटां सांबाळ जोजयताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. बाय म्हाका सगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आमी पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या पासत संवसार येवन खुस्सार मरोवन पुनः जिवन जाल्लो सर्गा सोडून आमकां नवो भरवोसो दिल्लो. इस देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शळयेत एकवटां रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या जमनीत येवचें म्हाका फावना पूण उतानस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. जेसू तुये काळसा तुये बिडार करूंक तुये तुझे समोर आया तुका राखून रावल्या लागिये तू एगिये लागिये तू एगिये. मोगळा जेजू तुमो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत खरोच जरा साय म्हणून पातयेता. खरोच जरा साय म्हणून पातयेता. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता. तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता. हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें थाव न्हू. जेजू तुजें थाव न्हू. केदींकच हांवें वेगळो साव जावंक केदींकच हांवें वेगळो सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा तुज्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनशा सैंब तुवें तुज्या महिमेक पावयलें आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे अत्रेग आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळख सर्गाचेर आनी उल्हास